अजय, आयज 11 दिसा तुम्ही पंचायतीच्या दारार येयलेले हय आणि आता तुम्ही हो ब्रेक फास्ट आहा तो तुमचो ब्रेक करता. हा. तर कितें जालें, हे येयलो सरपंच? सरपंच तरी आमकां आयज दिसोंक ना आनी आमी पंचायतीन तांकां स्टाफाक विचारलेले बाबा कितें आहा अपडेट आहा तेंच्यांनी तांकां कांय खबर ना. सो पंचायत आमकां मेळोंक सरपंच आमकां मेळोंक ना. मात आयज कित्याक येयल्ले आमी आयज आमी येयल्ले जाप विचारपाक जी आमची ग्रामसभा घेवपाक जाय पंचायतीन आनी ती ग्रामसभा केन्ना घेतलो तें विचारपाक येयल्ले आनी जी फुडले आठवड्यान फोर्टनायट मिटींग आहा त्या मिटिंगेन जे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स अंडर 47B दिला तेजेर चर्चा करून ते रिवोक करपाचे हे दोन मागण्यो म्हणून आमी येयल्ले. तर पूण आमकां कोणूच हांगसर पंच मेंबर अशे मेळपाकूय येवंक ना आनी पळोवपाकूय येवंक ना आनी बाकीचे सरपंचूय आमकां दिसोंक ना. सो हितूनसून एकूच कळोन येता की हेंचेर आजून सरकाराचो प्रेशर आसा. हे सरकाराचें एक डिपार्टमेंट कशें वागता. ही गांवची पंचायत गांवचो सरपंच आनी गांवांक पयलीं प्राधान्य दिवपाक जाय. त्याच खातीर हे 73rd अमेंडमेंट केल्ले. पावर्स आसले ग्रामसभेक पावर्स आसले, फोर्टनायट मिटिंगेक पावर्स आसले, इलेक्टेड मेंबर्सांक पावर्स आसले, ते खंय ना खंय काडून आमी पावर्स सरकारा कडेन दिल्ले आसा. सो हें जावपाक जायना म्हणून दाखोवपाक लागून आयज आमची सकाळींच्यान सगळीं ही बायलां येयल्या, सांजची मागीर आनीक बायलां जॉयन जालीं. सगळे आमचे हे जाणटे लोक आनी यूथ सगळे मेळोन आयज हो हांगा स्ट्रायक आमी चिंबला पंचायतीन केला. आनी एक आव्हान करता आनी एक अपील करता, फाल्यां हो प्रोटेस्ट हांगसर कंटिन्यू जातलो आनी जशें की पयलीं सांगलां महा प्रोटेस्ट जातलो आनी महा हंगर स्ट्रायक जातलो. हांगसर बसून आमी सगळे जे आमकां जाप जाय आनी कशी ही पंचायत आहा ती बीजेपी गव्हर्मेंट आनी बीजेपी डिपार्टमेंट कशें सरकार चलयता आनी सरपंचाचे आनी बाकीचे पंच मेंबरांचे पावर्स काडून घेता ते आमकां लोकांक दाखोवपाक जाय. आमकां सांगपाक जाय की ही पंचायत जर तुमकां चलोवपाची ना, गोवा पंचायत राज्य काडून उडया. हे सरपंच मागीर हे डेप्युटी सरपंच बाकीचे पंच मेंबर काडून उडया आनी गांव आमच्या हातीन दिया. आमी चलयता पंचायत. आमची बायलां आहा ती समर्थ आसा, आमचे दादले आहा समर्थ आसा, आमी यूथ समर्थ आसा ही पंचायत चलोवपाक. सो आमचे कडेन दिया. ही मागणी करपाक आमी फाल्यां निदर्शने करतले. फाल्यां महा प्रोटेस्ट आनी सकाळीं 10 वरांचेर महा प्रोटेस्ट आनी महा हंगर स्ट्रायक जातलो. तर महा प्रोटेस्टाक आता तो तुमी तयारी करता, तर गांवान तुमी हें करतले आतां ऑर्गनायज करून आतां वयतले? आमी 7 सुमार आमी सांगला की सगळे घराघरान वचून आमी सांगतले आनी ऑलरेडी बायलांनी ऑलरेडी फोनाचेर बी तेंचे कम्युनिकेशन ग्रुप्सांनी बी ऑलरेडी मेसेज पावल्ली आसा. आयज सांगनासतना ती येयला, इतली जी बायलां येयला ती आयज सांगनासतना येयला. आमी थोडोच ग्रूप तुमकां पयले की सकाळीं बसतालो तो हांगा येयल्लो, तो अनअनावन्स आमी येयल्ले. आयज ती सांगनासतना आनी सांगत जाल्यार कितलो हांगा प्रचंड संख्येन लोक येतलो. जसो मिटिंगेक येयला तसो लोक हांगसर येतलो आनी आमी सगळे बाकीचे जे गोंयकार आसा आमकां सपोर्ट केला तांकांय मागता ती तेंचे कडेन तेंच्यांनी येवची आनी पळोवचें आमची चिंबला गांवची पंचायत कशी आसा, कशें हे आमच्या गांवांक ट्रीट करता, कशें बीजेपी गव्हर्मेंट ही पंचायतीचे पावर्स काडून घेता आनी कशें आमकां कन्स्ट्रक्शन लायसनां ही पंचायत दिता ते आमकां दाखोवपाक जाय. तर विश्वेश, आमी हे आयकता प्रशासन तुमच्या दारी, सरकार तुमच्या दारी. आयज लोक प्रशासनाच्या दारी येता पूण दारां बंद आसता. तर तुमी कशें कितें पळयता तेजें? हें सगळ्याक अशेंच चल्लो. हेंचे फक्त बॅनर्स आनी एडवर्टीजमेंट आमकां दिसता, तेजे भायर कांय ना. प्रशासन तुमच्या दारी हे सगळे फेक. आमी वयता थंय पयलें कशें ते हें करता ते. कोणी जर तांकां क्वेश्चन विचारलो जाल्यार तांकां थंयच्या थंय चिड्डुपाचें जावं हें करपाची भाशा उलयता. आनी हांगा आतां सकाळच्यान कोणीय पळयल्यार तांकां काकूट दिसतली, तांकां जी बायलां आनी दादले जाणटेले भुरगे बसले ते पळयल्यार. पूण हे पंचायतीक तेजें कांय पडलेलें ना. फुडल्यान बसल्या पंचायतीच्या पूण कोणेच ना जावं स्टाफ ना जावं खंयचो पंच मेंबर कोणेच येवन हांगा विचारपूस करूना. आनी आमी ते वचूच्यान नोट करीत आसा आनी तांकां एक वॉर्निंग दिता आमी, कित्याक हें अती जाल्लें आसा. आनी अजयान जशें म्हणलां महा प्रोटेस्ट जातलो तेन्ना तेंचें कितें जातलें तें तांकां कळटलें. आनी आमी तेजेर दोळे धरून आसा एज अ रेवल्युशनरी गोवन्स, कित्याक हें चड अती जाल्लें आसा. आनी सगळे कडेन तुमी हीच पंचायत धरनाका, सगळी पंचायती ह्याच लेवलाची जाल्ल्या त्यो फक्त त्यो बीजेपीचे तेंच्या गोट्यान मारपाच्यो पंचायती जाल्ल्या आनी त्यो पंचायत अजयान म्हणटा तशें बंद करून उडोवपाच्यो. हांकां खंय तरी व्हरोन गोट्यान बांदपाचें आनी ती हें करून दवरपाचें, कोट्यान बांदपाचें हांकां व्हरून. तर महा प्रोटेस्ट जातलो तो तुमचो आमदार जावं मनोज परब आनी उरलेले जे तुमचे हे आहा पदाधिकारी आहा ते सगळे फाल्यां येवपाची शक्यता आहा? हय, एज ऑलवेज तुमी पळयलां आसतलें आमचो आमदार पयलींच्यान मनोज परब हांगा अजया वांगडा
आसतलो बाकीचे जे भुरगे आशिल्ले तेवूय येतले सगळे चडशे, कित्याक आमचे भुरगे सामके वर फुटारूच आसता. जेन्ना तांकां अपील केलें म्हणल्यार ते डायरेक्टली येता आनी तशेंच जातलें फाल्यां बीन तांकां कळटलें फाल्यां. पयरचे जे प्रोटेस्ट जाल्या ते हांव तांकां मुद्दम याद करपाक सोदता. जे प्रोटेस्ट जाल्या तेजे सक्सेस रेशो पळोवपाचो, जो आमी आयज पर्यंत जे रेव्होल्युशनरी गोवन्सान प्रोटेस्ट केले ते. आनी एकूच सांगता, आमकां एकदां दाडेन धरल्या सोडपाक मेळना आनी कळटलें तुमकां फाल्यां कितें जातलें. तर अजय बाबा, आमी काल पयलें जस्टीस फर्दिनो रिबेलो ताणें येलगार दिलें आनी थंयसर जायतो लोक जालो. पूण कितें आहा, हे गांवांनी बारीक बारीक गांवांनी जशें चिंबेल आहा थंयसर जेन्ना प्रोटेस्ट जाता तेन्ना लोकांची संख्या, म्हणजे भायल्या लोकांची, नॉट गांवच्या लोकांची, भायल्या लोकांची संख्या तितली येयना. पळय कितें आसता, ते म्हणटा हें रेवल्युशन जावपाचें. पूण गांवांनी रेवल्युशन जावंक जाय आनी गांवांनी लोकांनी एक्चुअली येवंक जाय. जेन्ना असलें जाता पळय तेन्ना तर अशें कित्याक जायना. फकत कोण सारको नामनेचो कोण उलो दिता तेन्ना तर येवप आनी मागीर इसरप, हें कितल्या पासून पळयता तुमी? ना, ते कितें आसता, तेजी अशें लोक येयना म्हण तशें नासता. ती सुरवात करपाक जाय. जेन्ना आमचे आमी इंडिपेंडंट गोवा स्वातंत्र्य जाल्लें आनी भारत सोडून इंडिपेंडंट जाल्ले तेन्ना ती चळवळ तशी जाल्ली की स्लोली जाता, कोण फुडाकार घेता आनी मागीर जाता. आमी आमच्या आंदोलनांसून महायुद्धांतून संदेश कितें दिता की गांवांनी युनायट जावपाक जाय. ते गांवांनी ती कीट पेटला ती व्हडली जावपाक जाय. जशें की आमी पयलीं हांगा पेटली, मागीर करमये पेटली, मागीर आतां परत आमी हे कंटिन्यू करता. ते सायडीन आरांबोल, मागीर पाळे, कुडका, ते चालूच आसा तेंचे. सो हे युनिटी ऑफ विलेजर्स आसा ते आतां युनिटी ऑफ गोवन्स जावपाक जाय. सो आमी ते चालू केल्ले आसा. आमी त्या दिशेन हे आमचें आंदोलनूय त्या दिशेन व्हरता. आनी जशें की सांगलां की हे जे आमचे तेगेर BJP नॉट ओन्ली युनिटी मॉल प्रशासन सिस्टम हे सरकाराच्या विरुद्ध हे आसा. आनी लोक येना म्हणटा तशें लोकांची खूब हे आसता, कितें रिस्ट्रिक्शन्स आसता, थोड्यांक कामार थोडे आसता, थोड्यांची डिफिकल्टी आसता, पर्सनल डिफिकल्टीज आसता. सो जेन्ना उलो मारला आमकां तरी लोकांनी सपोर्ट दिल्लो आसा. आमी 4 तारीख ते पयला. सो हेज्याय फुडें जेन्ना आमी फाल्यां सावन आमी कॉल केला, सगळ्यांक कॉल केला. मात ते शॉर्ट नोटिसार येतले नातले ते आमकां पळोवपाक जाय. मात आमकां तरी अपेक्षा आसा की लोक येतले आनी हे गांवांनी आतां चालू जाला ते गांवांसून अख्खे गोंयभर पावतले अशी आमकां आशा आसा. तर आतां ब्रेक ब्रेक आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका भायर मारा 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 एक दो एक दो Unity ball fake दो एक दो आमकां नाका Unity ball आमकां नाका Unity ball आमकां नाका माईक पयली दी बायलांक पयली दी बरे एक मेन्शन करूंक सोदता. आमचो विश्वेश नायक RGPचो जनरल सेक्रेटरी आयज तेणी सकाळीच्यान फास्टिंगेन आसा. तो सकाळी येयल्लो तो तेन्नाच्यान तो रावता. आमी ताका फोर्स केले, बाबा तूं चल आमी हे कंटिन्यू करता. बट तेणी ती जिद्द दाखयली. तेणी ती जिद्द दाखयली. सो हेका लागून तेका आमी चिमोलकार सगळे आमच्या वतीन तेका थँक्यू म्हणटा. असोच तेणी सपोर्ट पयलीं दाखयतला, ते पार्टीनूय आमच्या सपोर्ट दाखयतला. सो तेका मागता की फुडें तेणी असोच आमच्या वांगडा रावचो आनी आमकां सपोर्ट दिवचो. देव बरें. मायक दी आनी तिका दी मायक तिका दी आनी कोण तिका दी सकाळी नासली तिका दी इंका दोंग इंका दी पी तुमका हे पिया पिल्यार काय ना पिया ज्यूस तेका दी मादियाक दी एका जरा दी सर आम सर मका दे
सगळ्यांक जाता वाट बाबू वाट सगळ्यांक वाट ए हाईट गिर ए पण लागते तर आम्ही हा पंचायतीच्या बाहेर तुम्ही पळोवंक शकता पंचायतीच्या भायर आहा चिंबेल पंचायतीच्या भायर आहा आनी आयज 11वो दीस आनी तेणी कितें केलां पयले कदंबा रोडाच्या समोर ते कोत्ताले प्रोटेस्ट युनिटी मॉल जी सायट आहा पळय थिंगा प्रोटेस्ट केलेली पूण आयज 11व्या दिसा तेणी चेंज केलां डायरेक्शन चेंज केलेलें आहा आनी हांगासर पळोवंक शकता तुमी हिंगा ते सगळे बसलेले आहा आनी आयज 11वो दीस हो तेंचो एंड जाला आनी आतां तेणी फास्ट तो मोडला पूण तरी आसतना आयज ते म्हणटा कितें पंचायतीन येयलेले सरपंचाक मेळपाक सरपंच तांकां मेळोंक ना आनी फाल्यां तेणी एक महा प्रोटेस्ट हिंगाच चिंबला पंचायती समोर ते दवरतले तर कोणा कोणा येवंक जाता आतां काल व्हडली मिटींग जालेली पणजेन पूण गांवांनी ते किट पेटवयता चिंबला किट पेटलेली आहा तर जे कोण येवंक सोदता हे प्रोटेस्टाक तेणी मुजरत येवचे जे लिडर आहा जे लिडरशीप घेतली काल त्या जस्टीस फर्दिनो रिबेलोन ती लिडरशीप थिंगा घेतली तेणी येवंक जाय ह्या गांवांनी आपलो सपोर्ट दिवपाक तर सदमाता फाल्यां 10 हिंगासर व्हडली महा प्रोटेस्ट जातली आनी लोक हांगासर व्हडी संख्येन येतलो आनी प्रेशर घालतलो पंचायतीचेर की ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आहा ते रिवोक करपाक आनी जेंची ग्रामसभा आतां कितले तेंपूच जालो ग्रामसभा घेवना तो ग्रामसभा घेवपाकूय हें तेंचेर प्रेशर घालतलो म्हणून आनी इतलें सांगून हांव मानेलवाद माणकुले गोवा खातीर हांगासर सायन ऑफ करतां